ते नो सर म्हणून येयले चडशे आन्सर्स आनी खंय ना खंय जो इंडस्ट्रियल डिपार्टमेंट जो मिनिस्टर आसा मोविन गुदिनो वो आन्सर रिप्लाय पासून करपाक उठोंक ना. तेणें ते जो बॉल आसा तो पास ऑन केलो आनी सीएमाक दिलो आनी सीएम जे आसा तो आन्सर दिवपाक लागलो आनी एक खंय ना खंय तो आन्सर टोटली डिफरंट प्रोस्पेक्टिवान गेलो इको बायोडायवर्सिटीच्या हितून गेलो. पण आमकां आन्सर जाय आसलो ती की डिपार्टमेंट करता कितें कित्याक हो जो इंडस्ट्री डिपार्टमेंटाक सॉल्ट पेन्स दिल्ले आसा सॉल्ट पेन्साचें जें काम आसा हें इंडस्ट्रियल मिनिस्टरान करपाक जाय आसलें. आयज खंय ना खंय बारीक लोकांचे हे सॉल्ट पेन्स आसा ही ट्रेडिशनल आमचें ऑक्युपेशन आसा हें फुडें व्हरपाक लागून सरकार कितें करता म्हटल्यार एक क्लियर कट मेसेज ही सरकारा कडल्यानूय येयल्ली आसा की ते आत्मनिर्भर स्वयंपूर्ण गोंय आनी जावं तेंचे जो स्वयंपूर्ण मित्र आसा हे सगळे फेल जाल्ले आसा आनी तेंच्यांनी जी कामां करपाक जाय आसलीं जावं खरेंच ग्रासरूट लेवलाचेर सॉल्ट पेन्स रिवायव करपाक लागून प्लॅन करपाक जाय आसलो जावं तांकां स्किमी प्रोवायड करपाक जाय आसलो इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवपाक जाय आसलो हें कांयच जाल्लें ना. आनी खंय ना खंय सरकार हेका खूब जबाबदार आसा. बीजेपी सरकाराक मातूय ह्या सॉल्ट पेन्स ओनर फार्मर्सांचे पडलेलें ना आनी हें खंय ना खंय डिक्लायन जाता. सो आमी हेजेर डिमांड स्पेसिफीक जे डिमांड्स आसा हे सगळे घालतले आनी सरकारान हें आयकोपाक जाय. सीएमान एश्युरन्स दिल्लें आसा की 6 म्हयन्या भितर आपूण हेजे फूल सर्वे जो आसा तो करतलो आनी सर्वे पासून केला तो हाफ द सर्वे केल्लो आसा तो टोटल सर्वे कांयच केल्लो ना.